नमस्कार. गोवा दूरदर्शनाचेर न्यूज मेकर्स ऑफ द मंथ ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. अशें म्हणटात की प्रयत्ने वाळूचे कण रगडिता तेलही गळे. आमी जे प्रयत्न करता ते केन्नाच वेस्ट वचना, तेजें खंय ना खंय तरी फळ आमकां मेळटा. आनी तेंच एक बरें उदाहरण आमकां दिवचें जालें जाल्यार आयज आमच्या स्टुडियोंत आसा सबिना देखुना तुका येवकार आमच्या डी गोवाचेर. आयज मुद्दाम म्हाका खूब खोशी जाता की तुज्या जिवनांतलो टर्निंग पॉयंट आमच्या प्रेक्षकां समोर मांडपाक. येवकार तुका सगळ्यांक. माय मोगाचो येवकार सगळ्यांक. थँक्यू मॅडम, म्हाका आयज हांगा आपयल्यान. दूरदर्शन आमी ल्हानपणान पळोवन येयल्ली आसा आनी हांव ह्या माचयेर येवन म्हाका खूब खुशालकाय भोगता. देव बरें करूं. आयज मुद्दाम तुका म्हाका विचारीन दिसता की तुका इतले सगळे अवॉर्ड मेळ्ळा ते तुज्या तोंडांतल्यान म्हाका आयकपाक दिसता. एक बायल मनीस म्हणून तुवें तुज्या जिवनांतली काणीची सुरवात हांव कशी करची हें म्हाकाय म्हाज्या उतरांनी कळना, पूण तूं एक MSc कॅमिस्ट्री केल्लें आसा, तूं इतलें शिकलेलें आसा आनी तुवें खूब कंपनीनूय काम केलां गोंयांत तशें गोंया भायर सुद्दां तुवें काम केलां. आनी तुज्या लायफान एक असो टर्निंग पॉयंट आयलो की तुका आपली मूळ कला आनी तेच कलेन तुका देवाच्या कृपेन आनिकूय वयर काडलें. तर सुरवात करुया आमी तुज्या इंट्रोडक्शनान की तूं पर्रा गांवचें. तर त्या गांवांतल्यान तुजें ल्हानपण कशें गेलें? ल्हानपण म्हणल्यार सारकें सिंपल जावन गांवांत कशें आमचें घर आशिल्लें आनी एक खोप आसताली आनी तेन्ना आमकां गॅस बी कांय नाशिल्ली, सो आमचें सगळें जेवण आमी चुलीर रांदतालीं आनी ती खोप आसताली ती सगळी मोल्लां विशानूच आमी तयार करतालीं. सो जावं जेनवरीन सावन आमी चालू करतालीं ती मोल्लां करपाक. आनी म्हजी शामाय, म्हजो डॅडी, म्हजी मम्मी आनी हांव, म्हाका दिसता हांव 6-7 वर्सांची आसताली तेन्ना. सो सकाळीं उठून एक 4 सुमार आमी उठपाचें आनी फर्स्ट थींग आमी इवन चाव पियनासतना कांय करनासतना मोल्लां करपाक बसपाचें. सो मोल्लां एक पार्ट एंड पार्सल ऑफ लायफूच आशिल्लें. आनी मागीर थोड्या वर्सांनी आमी ती मोल्लां विसरलीं, सगळें विसरलें, कित्याक प्लास्टीक आयलें, सिमेंट आयलें. तशी थोडीं वर्सां जावन गेलीं. हांवें म्हज्या मेन करियराचेर फोकस केलो, MSc कॅमिस्ट्री जशें कंप्लीट केलें. आनी मागीर ऑपॉर्च्युनिटी येयली की गोंया भायर, इंडिया भायर वचून दुबय 4 वर्सां आशिल्लीं. मागीर काजार जालें, भुरगीं जालीं आनी बरें चलतलें सगळें. जिवीत एक सेट जालें. अशें एक ल्हानसान आसता पळय आमी म्हणजे स्टडी करपाचें, काम करपाचें आनी थंयच आमचें जिवीत आमी फुडें व्हरपाचें. बट देवान एक दुसरेंच चॅप्टर बरोवन दवरलेलें. सो तें म्हणल्यार जेन्ना म्हजो व्हडलो चेडो एक अरावंड 1 वर्साचो आशिल्लो, ताका एक खुबशे बॉडीर कितें तरी पॅचीस कशें येवपाक लागले. आमकां जेन्ना आदवता आमी सुचता पळय तशें, पूण आदव नासतना सुद्दां अशे पॅचीस येवपाक लागले. आनी हांव दुबय आशिल्लें आनी तो म्हज्या मम्मी बारी गोंया आशिल्लो. आनी जायते डॉक्टरां विशयान आमी दाखयलें, बरें म्हणजे प्रायवेटूय दाखयलें, गव्हर्मेंटूय दाखयलें, बट जायत्यांनी सांगलें मे बी एलर्जी आसूं शकता अशें कितें तरी. सो तेन्ना हांवें चिंतलें की शिकल्या मनशाक गोंयांत सुद्दां जॉब मेळूं शकता. सो तेन्ना हांवें दिसलें की आय शूड कम बॅक. आनी तेन्ना हांवें दुबयचें जॉब सोडून फॉर गूड हांव गोंया आयली. आनी देवाचेच कृपा आशिल्ली की हांव डिसेंबरान गोंया आयली आनी नेक्स्ट 2 मंथ्स कोवीड चालू जालें. सो थंयसून म्हजें फूल लायफूच अशें चेंज जालें की केन्ना चिंतूंक सुद्दां ना की अशें कितें जातलें म्हणून. आनी तेन्नाच मागीर ही मोल्लां सुद्दां इट केम 1 by 1 स्टेप. जशें वेन आय वॉज जर्नींग विथ माय सन, म्हणजे जर्नी चेड्याक कितें प्रॉब्लम आसा, कित्याक लागून, तेन्नाच ही मोल्लां सुद्दां इट केम एज अ जॉयंट वेंचर. तुवें आनिकूय वेगवेगळ्या कंपनींनी गोंयान काम केलां, ताच्या बद्दल? हय, हांव म्हजें फर्स्ट जॉब आय स्टार्टेड इन ग्लेनमार्क फार्मास्युटिकल्स, मागीर सेजा गोवा वेदांता. सेजा गोवा वेदांतान हांवें रिमोट आय थिंक 5 वर्सां काम केलां. थंयच्यान बिट्स पिलांनी वास्को. and then after that I worked for insurance also. आणि मागीर I shifted to Dubai. I was in Al Fawzan International Sports Resort. I was working as a secretary. आणि मागीर 1 वर्साचो गॅप जावन, म्हणजे जेन्ना चेडूं जाल्लें तेन्ना हांव परत गोंया आयिल्ली आनी मागीर परत वचून SGS गल्फ लिमिटेड अशें इट्स अ व्हेरी गूड कंपनीज आनी बरो पोस्टूय आशिल्लो. हांगा सोसायटी कशे तरेन फंक्शन करतात आनी कशें हेल्प करता आनी तूं कशें अफिलिएटेड आसा? येस. सो आतां मागीर जेन्ना तूं जाणा, जेन्ना एका भुरग्याक कितें प्रॉब्लम येवन इवन जोर थंडी जाली जाल्यार फर्स्ट ब्लेम येता तो आवयचेर येता. सो हें म्हाका सगळ्यान चॅलेंजींग लागलें की
जाणा तूं हांवें MSc केमिस्ट्री केल्या. सो आय वॉज अ गूड स्टुडंट, म्हणल्यार सगळ्याकूच हांवें बरेंच आयकलां की सबिना तूं बरें अशें. सडनली जेन्ना म्हज्या चेडाक अशें जालें की लोकांचें वातावरण आनी म्हजे कडसून उलयतलेच सगळें चेंज जालें. द प्रेशर आमचो सोसायटीचो जो आशिल्लो पळय तो म्हाज्यान घेवपा जायना जालो. सो एज अ मदर आनी एज अ वुमन म्हाका तें खूब चॅलेंजींग लागलें की बाबा आतां हांव कितें करूं, कित्याक थंडी जर जाल्यार डॉक्टर आसा, पूण म्हज्या चेडाक जेन्ना जाता तेन्ना कोण आसा आनी कोण आसा काय. सो हेच म्हज्या मनान अशें घुंवपाक लागलें. सो जायते करून करून देन एक दीस म्हाका प्रकाश कामत म्हणून मेळ्ळो म्हाका, आनी तो जायत्या डिसेबिलिटींक लागून काम करतालो. सो ताणें ऑलरेडी ह्या सोसायटी विशीं आयकल्लें आशिल्लें. सो ताणें म्हाका ह्या सोसायटीन कनेक्ट केलें, आनी ही जी सोसायटी आसा ती गोंयभरान काम करता. नांव कितें सोसायटीचें? हेमोफिलिया सोसायटी पेंजीम चॅप्टर्स, एंड इट इज अफिलिएटेड टू हेमोफिलिया फेडरेशन ऑफ इंडिया. सो ऑल ओवर इंडिया देर आर लॉट ऑफ चॅप्टर्स, आनी टोटल आख्खे इंडियेन धर तूं 29,000 पेशंट ऑफ हेमोफिलिया आसा रजिस्टर्ड. बट इफ यू गो ऑन द एक्चुअल प्रॅक्टिकल मोर दॅन अ लॅक आसूं शकता. सो तेन्ना म्हाका ह्या सोसायटीन वेलकम केलें की इवन हेमोफिलिया सोसायटी आशिल्ली, बट इट वॉज अ डिफरंट ब्लिडींग कंडिशन. म्हणजे ह्या सोसायटी खातीर काम करपाक Yes, लागलें. त्या भायर तुका बाकीचीं कामां बंद दवरपाक लागली? हय, म्हणजे मेन अशें काम म्हणल्यार मॅडम आय वॉज एट होम ओनली, हाऊसवायफ आशिल्ली. कित्याक चल्याक म्हज्या केन्नाय तो पडलो, रगत येयलें, आय हॅव टू रश टू GMC. सो म्हाका फूल टायम काम करपाक घेवपाक जायना जालें, इवन एड्युकेशन आसूंक सुद्दां. आतां इवन लोकांनी सांगलें ट्युशन्स घे, पयलीं हांव घेताली, पूण ट्युशनाचें सुद्दां कितें जातालें जेन्ना एग्जामी आसताल्यो म्हाका थंय रावचेंच पडटालें. सो म्हाका तें सुद्दां ऑप्शन नाशिल्लें. सो जेन्ना प्रकाश सरा बारी आय स्टार्टेड इनवॉल्विंग एन ऑल, सो म्हाका तो जायत्या अशें प्रोग्रामांक वचूंक लागलो, लायक विच आर डिसेबिलिटी रिलेटेड लायक. आनी तेन्ना एक मॉरियस फेस्ताकार आमचो आसा, ताची एक फेस्टिवल आशिल्ली काकुलो मॉलान, आंब्याचें फेस्त. सो ह्या फेस्ताक सरान सांगलें तूं यो आनी पळय कशें चलता, कितें आसा तें. आनी एक एक्टिविटी मॉल्लांचेर आशिल्ली. सो एक ताचें आसता जे आमचे ओन रुटेड कल्चर आसता पळय ते लोकांचे मुखार हाडपाक. सो जेन्ना हांवें पळयलें, हांवें आनी कांय चिंतूंक ना, कित्याक ल्हानसान हें भितर आसा ऑलरेडी, आमी इतली केल्ली आसा की तें ऑटोमॅटीक आसा. सो हांवें म्हटलें सर हांव करूं. सो तो म्हणलो हय कर. आनी तेन्नासून दीस जर्नी ऑफ मल्ला स्टार्टेड. ओके. सो सो समवॉट आफ्टर कोवीड, म्हणजे कोवीड जावन तुका कोवीड जावन येस, जेन्ना स्लोली जेन्ना चालू जालें पळय. हे मॉल्लाचें काम तूं कशें शिकलें तुज्या आवय बापाय कडल्यान? येस, पयलीं सावनूच मॅम नॉर्मल मल्लां जी आमी मल्लां कोण्णां म्हणटा पळय तेच खबर आशिल्लें. आनी जेन्ना तेन्ना फर्स्ट आर्टिकल म्हजें तेन्ना ते रिपोर्टर आशिल्ले, आनी फर्स्ट आर्टिकल येयलें MSc टू मल्ला म्हणून. सो ते थोड्या लोकांनी वाचले, आनी लोकांनी अप्रोच केले, तूं आमकां शिकयतलें, ऑर यू नो आमच्या स्कुलाक जाय, कित्याक आतां लॉट ऑफ पीपल आर गोईंग बॅक टू इको फ्रेंडली ट्रेंड परत येता आमच्या हितून. सो हांवें म्हणलें कित्याक न्हू, आनी इट गेव मी फायनान्शियल फ्रिडम ऑल्सो. तें एक्झॅक्टली म्हाका जाय आशिल्लें न्ही, कित्याक दॅट इज द मेन थिंग. म्हाका फूल टायम काम करूंक मेळना, बट हे म्हाका 1 वर 2 वर करपाक मेळ्ळें. एन इवन आय एम गेटींग वॉट एवर स्मॉल अमावंट, बीग अमावंट, वॉट एवर इट इज. सो म्हाका आनी आपली कला आपल्याक जाय ती मेळ्ळी म्हणटकीर आपलें फाटलें कितें दूख आसा तें विसरता. आनी तुका सांगूंक हें करतना तूं इट्स अ स्ट्रेस बस्टर. म्हळ्यार तूं तुजें कितेंच विसरता. समटायम आय फॉरगेट ऑल्सो आय एम अ मदर. तूं तेच कलेन भितर तें गुंतून उरता. कशें आसता सबिना, म्हणजे कितें तुका डिफिकल्टी फेस, म्हणजे पयलीं आमी म्हणटा ती चुट्टाचें येदें व्हडलें मॉल्ल विणप, तेका पयली गांठ कशें भशेन तुजें पयलीं नॉर्मली चुडेत पयलींच्या तेंपार कशें आसा, ग्रीन चुट्टाचेर कोण मॉल करनाशिल्ले. ग्रीन चुट्टां आतां आसा कित्याक ती इजी पडटा. पयलीं मॉल करपाचें म्हणल्यार सुकिल्ल्या चुट्टाचें, सुकिल्ले चुडेत माडासून पडले पळय तेन्ना ते घेवप आसता, आनी ते रातचे म्हणल्यार अशें परते धरून, आतां हे सायड टू दिसता पळय हे फ्रंट सायड, हाची परती सायड मदीं ओपनिंग जाता, ते तुका रातभर भिजोवन घालचे पडटाले, लायक 2 टायम तरी उदक घालचे पडटाले. आनी सकाळीं बिफोर लायक 7-8 सुर्या येवचे पयलीं ते तुका विणचे पडटाले तशें. पूण आतां तर वोल्या मॉल्लाचेर तर कोणाक बसयत जाल्यार कोण करपाना. आनी वोल्या मॉल्लार कसली डिफिकल्टी येता? वोल्या मॉल्लार म्हणल्यार ना, गांठ मारपाक बी स्मूथ येता, बट कितें आसा तुजे फूल बॉडी ती वेट जाता न्ही, तुका थंडी घेवपाची चान्सीस आसा. आनी कोण तर दुसरो मनीस शिकता जाल्यार दे वील नॉट फील व्हेरी कम्फर्टेबल अशें. सो मागीर लोकांनी सांगलें कितें तूं तें मॉल करता न्ही, आमकां तें मॉल खबर आसा, तूं कितें तरी वेगळेंच कित्याक शिकयना. सो तशें स्लो आय स्टार्टेड लर्निंग डिफरंट थिंग्स विथ सम आयडियाज ऑफ अशें युट्यूबार पळोवन आनी कोणाक हार्ट शेप स्टार्ट केले. सो हार्ट चेंज करून पळयलें. आय डू अ लीफ शेप ऑल्सो नाव. सो लोकांक तें आवडपाक लागलें, आनी जायते लोक युजींग फॉर देअर फंक्शन्स, बॅकड्रॉप फंक्शन जावं स्कुलांनी जावं.
सो लोक मागीर म्हाका फोटोज धाडपा लागले की तूं अशें करूं शकता, अशें जातलें. सो मागीर ते आयडिया अशें मिक्स करून कित्याक म्हाका ते पॅशन येवपा लागलें न्ही, म्हाजी क्रिएटिविटी आनी म्हाजें इंथुजियाजम वाडपा लागलें. सो स्लोली अशें मागीर भुरगीं म्हणपा लागलीं टीचर आमी ते बास्केट बी करना, तांकां खूब टायम लागता, सो तूं आमकां मातशे ल्हान आयटम्स दाखय. ते म्हाकाय ल्हान Yes. आसतना याद आसा, आमी घडयाळी बी घडयाळी करताली करप. आनी खेळ कसो खेळ आपले. कसो सगळें करप. सो मागीर अशें येता, अशें फीश जाले, स्मॉल बास्केट जाले, सो तांकां सुद्दां एक इंगेज करपाक. अशी कितली वर्कशॉप तुवें आतां पर्यंत घेतल्या स्कुलांनी? म्हाका दिसता मोर दॅन 50 आसतली अशें फूल एक गोवा. दोन सांगू शकता तूं खंय खंय? हय, एक झेवियर कॉलेजीन म्हणजे 2-3 जाल्ले आसा, बस्तरा स्कुलान जाल्ले आसा, सेंट ब्रिटो स्कुलान जाल्ले आसा, आनी डेम्पे कॉलेज. हय, हालींच डेम्पे डेम्पे कॉलेजीन कॉलेजीन जाल्ले आसा. हय. आनी कशे तरेन तूं म्हणजे पयलीं भुरग्यांक मेळटा प्रिंसिपलाक, कशे तरेन आतां कोणाकूय एक वर्कशॉप घेवपाक जाय तुज्या अंडर, जाल्यार कशें कितें प्रोसेस आसा? मोस्टली म्हाका कॉन्टेक्ट करपाचे फोन नंबरार, वॉट्सॅप न्ही वा कॉल करपाचे, आनी तांकां कितले जाय म्हळ्यार तांची एक डेट फिक्स आसता, त्या डेटीर जर हांव अवेलेबल आसा जाल्यार ऑब्वियसली आय वील गो. कितले दीस लागता वर्कशॉपाक? ना, एक 2 वरांचो वर्कशॉप. 2 वरां? हय. सो बेसीक ती तर भुरगीं व्हडली आसा, लायक कॉलेज लेवल आसा न्हू, तांकां हांव हार्ट शेप किंवा बास्केट किंवा नॉर्मल मॉल दाखयता, कित्याक आयच्या भुरग्यांक इवन हे पान कसले ते खबर ना. अशी जायती भुरगीं म्हाका मेळिल्ली आसा, म्हाका हे पपाया लिव्स म्हणून सांगले आसा, जस्ट विचारून, कित्याक हे आमचे माड आयज ना, आयज डेव्हलपमेंट जाला, बरें आसा डेव्हलपमेंट जाला ते, बट आमचे हे बेसीक माड आमकां मेळना. म्हाका मेन डिफिकल्टी म्हज्या आतां ह्या कार्यान येता ती म्हाका चुट्टां मेळना. सो मेन म्हणटा ती तांणी कोण म्हाका अप्रोच करता पळय तांणी चुट्टां रेडी दवरपाची, एंड आय वील गो एंड. आनी चुट्टां मेळना जाल्यार तूं तुजी अरेंजमेंट? अरेंजमेंट जायना मॅम, कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल माड असले सुद्दां जाल्यार माड काडपाक मनीस मेळना. आनी चुडीत तशेंच आसचें पडटा? येस, कित्याक आतां जायते पोल्युशनाक लागून बी चुडे अशे पिजलेले बी आसता, मातशें एडजस्टमेंट करूंक जाता, बट चड असल्यार ते भुरग्यांकूय ते हीर बी तोपू शकता. सो हांव ट्राय करून सांगता की तांकां इवन मातशे स्मूथ आशिल्लेच चुट्टां तुमी घेवपाची म्हणून. आनी जशें तुवें जे उलयल्ल्या प्रमाणे आमकां कळटा की तुवें जायते कडेन वर्कशॉप घेतला, तितून मॉलांचे वर्कशॉप तुजे राजभवन पर्यंत सुद्दां गेलात, ते सांग न्हू, म्हणजे कशें कितें? या, सो तांचे म्हाका दिसता आमचो प्रायम मिनिस्टराचो बर्थडे दिसा तांचे एक प्रोग्राम आशिल्लो. सो फॉर दॅट दे वॉन्टेड वर्कशॉप नाशिल्लो तो, एक ऑर्डर आशिल्ली आमकां पानांची करपाक, ते हार्ट शेप मॉल्लां जाय आशिल्ली अरावंड 8. सो एक दीस पयलीं म्हाका आपोवन ते सगळे करून घेतिल्ले. खंयसर? राजभवनान. तूं थंय गेल्लें हांव थंय राजभवनान? वचून एक दीस पयलीं वचून ते सगळे करून तुवें केलें एकटें? हय, एकट्यानूच हांवें फूल डेकोरेशन? फूल एक 8 मॉलांचे तांकां वेगवेगळे प्लेसींचेर जाय आशिल्ले, सो ते सगळे करून हांवें दिल्ले. नेक्स्ट डे त्या प्रोग्रामाक सुद्दां तेणी म्हाका इनवायट केल्ले, सो तेन्ना म्हाका गव्हर्नराक सुद्दां मेळपाक एक चान्स मेळिल्लो. त्या भायर तुका कसले अवॉर्ड्स मेळ्ळा? येस, द मेन अवॉर्ड म्हाका मेळ्ळा तो लास्ट इयर 2025 वॉज ऑर्कीड अवॉर्ड, सो वुमन एंटरप्रेनर ऑफ गोवा म्हणून. आनी ह्या वर्सा एक शिल्पी अवॉर्ड जो ह्याच म्हयन्यान मेळ्ळा. आनी शिल्पी अवॉर्डा बद्दल सांगू शकता? शिल्पी अवॉर्ड इज फ्रॉम दॅट आर्किटेक्ट, आय थिंक इट्स द इंडियन डिझायनर. तांचे थंय कशें कितें अवॉर्ड मेळपा खातीर कितें क्रायटेरिया आशिल्ली, तुवें थंय बरोवन घातलें काय तुवें आपलें प्रदर्शन केलें? ना मॅडम, तांणीच म्हाका आय थिंक दे सिलेक्टेड फ्रॉम वर्ड ऑफ माउथ दिसता. हय, फक्त ऑर्कीड अवॉर्डाक हांवें अप्लाय केल्लें, कित्याक तांचे मागीर सिलेक्शन क्रायटेरिया कशें आशिल्लें तें खबर ना, बट देन दे टोल्ड मी. बट बाकीचे शिल्पी अवॉर्ड तांणीच म्हाका फोन केल्लो की वुमन्स डेक आमी तुमकां अवॉर्ड दिवंक सोदता, सो तुमी ह्या दिसा येवपाचें म्हणून. आनी इवन रिसंटली सम्राट क्लब विथ JCI आनी इथरनेट फाउंडेशन सुद्दां जस्ट रिसंटली दे फेलिसिटेड मी. अगेन इट्स वॉज फ्रॉम देम ओनली. सो SSG जी आसा न्ही, म्हणजे आमची वुमन्साचे आमी ग्रूप करता तेन्ना त्या थ्रू तुका कसो मेळ्ळो हे फिल्डान वचपाक, तुका कसो एक्सपोजर? फर्स्ट म्हाका दिसता 3 इयर्स बॅक हांव श्री अष्टविनायक ग्रुपान आमचे पर्रा हातून जॉयंट जाल्ली. सो तांचे जेन्ना कितें अशे प्रोग्राम्स वुमन्स लेवलाचेर येता, कितें आसता पळय, तेन्ना म्हाका अशे शोकास करपाक जायते स्टॉल्स मेळटा. सेल्फ हेल्प ग्रूप गव्हर्मेंटाचो कितें सपोर्ट घेवन तुवें सोशल मिडियाचेर आपले कला तूं घालून तशें कितें तुका सद्या चान्स मेळ्ळे आसा? एक्चुली स्टॉल घालपाक म्हाका चान्स सदांच मेळटा, बट म्हाजे ल्हानशे प्रॉब्लेम जाता कितें ते प्रोग्राम्स 5 किंवा 6 दीस प्लस आसता मॅम.
सो म्हाका म्हाजे 3 भुरगे आसा सो ते म्हाका सोडून आनी हांव शॅडो टिचरूय आसा स्कुलान सो ते म्हाका सोडून या सगळे म्हणजे इतले दीस म्हाका सद्या तरी तितले दीस मेळना. शॅडो टीचर म्हणजे कशें म्हणून या शॅडो टीचर म्हणल्यार हांव जनरल क्लासीन आसता बसून विथ अ स्पेशल चायल्ड सो त्याच भुरग्याचे ताचे बुक्स कंप्लीट करूंक वा ताका कितें बेसीक अंडरस्टँडींग आसा ती करून दिवपाचे सो आय केटर टू जस्ट वन चायल्ड इन द जनरल क्लास. बाकीच्या भुरग्यांचे आय एम नॉट इनवॉल्ड ओन्ली फॉर दॅट वन सो हांव ताचो शॅडो कसो त्या क्लासीन आसता. ओके सो तितून तुका हे दोन्ही मॅनेज जाता पूण घर पळप प्लस भुरग्याचे आनी हितून तुजे जाता पयलींची कलाय बी तुवें हांगसर हाडली. खरेंच म्हणजे एक व्हड मन जाय आनी कितें तरी फाटल्यान खरोच बॅकिंग जाय हे सगळें. तुका कोणाचो बॅकिंग मेन बॅकिंग म्हणल्यार म्हजी मम्मी. ओके कित्याक म्हाका दिसता ती नाशिल्ली जाल्यार हांव घराच्यान पांय सुद्दां भायर काडचें कशे तरेन मम्मीन केलें इवन मम्मी तुजी हे करता. हय मम्मी म्हजी मल्लां पयलींसानूच करता आशिल्ली आनी अजुनी तुमचे चालू आसा. अजुनी आसा जेन्ना पर्रा चालू पर्रा आसा हय जेन्ना आमकां ऑर्डरी स्पेशली फॉर गणेश चतुर्थीक म्हाका चड ऑर्डर्स येता सो जेन्ना ऑर्डरीक घरा हांव सांगता तांकां म्हाका घरा हाडून दी कित्याक एक 3-4 जाय जाल्यार हांव वचून करता बट मोर दॅन 10 असल्यार थंय जायना मॅम आनी बिकॉज हे मॅन्युअल आसता न्ही तूं सकला बसून करता हे सो तुजी पार्ट बी रोखडीच दुखपाक लागता बिकॉज तुका तें स्कॉटिंग करचें पडटा न्ही इट्स लायक अ फूल बॉडी एक्सरसाइज सो दिसाक फक्त तूं 3 किंवा 4 करूं शकता ताच्या वयर जायना करपाकूच जायना. बसून सारके ते अरेंज करून त्यो गांठी मारून एक करपाक तुका एटलीस्ट 1 वर 45 to 1 वर वता सो तुजी 3-4 वरां थंयच गेली जाल्यार तुजी फूल बॉडी एक्सरसाइज जाता तितून. सो म्हाजी मामी आतां पासून घरा तर ऑर्डर आयली न्ही ती म्हाका विणून दिता मागीर हांव ताच्यो गांठी मारपाक करता तशें आसा. आनी फूल बॅकअप म्हणल्यार अशें आसता केन्ना सकाळची हांव भायर सरता की रातची लेट घरा पावता सो म्हज्या भुरग्यांचे सगळे A to Z ती पळोवन घेता सो म्हाका कांयच अशें टेन्शन प्लस तू त्या सोसायटी खातीरूय सायमल्टेनियसली येस आनी सोसायटी इज ऑल्सो हेल्पिंग मी अ लॉट कित्याक मेडिकल कॅम्प्स आसता तांचे डायग्नोसीस कॅम्प आसता आनी जशें हांवें म्हटलें की एज अ वुमन म्हाका जायते पर्सनल इश्यूज आयले टू एडजस्ट टू समथींग न्यू कित्याक म्हाज्याच चल्याक अशें कित्याक म्हणून सो सोसायटीन तांचे वुमन्स विंग आसा जातून आयज हांव वुमन्स विंग प्रेसिडेंट ह्या सोसायटीची. सो जायते महिला आसता जे तांकांय सजमना की बाबा अशें जाल्यार कितें करपाचें कशें कितें सो म्हाजें मेन आसता की कितें आसूं दी आयज हांव हांगा इंटरव्यू दिता तो तें आसूं दी तें एक्सेप्ट करपाचें जे चल्याक कितें आसा एक्सेप्ट करपाचें जेन्ना तूं एक्सेप्ट करता पळय तेन्ना तुजें लायफ एक सिंपल जावन वयता आनी एक दीस फाल्यां पळोवया आयचो दीस कसो आहा ते आयचो दीस आमी करून फुडें वचपाचें आनी कितें प्रॉब्लम्स आसा आमी आमचें आसता मिटींग वुमन्स मिटींग आसता तांचे भुरग्यांचे कितें प्रॉब्लम आनी भुरग्यांक लागून जायते मदर्स स्पेशली काम सोडून तांकां बसचें पडटा घरा बिकॉज मेन फोकस आमचो भुरगीं जाता. आमी शिकता तेन्ना एक शिकत वयता आमकां कळना की आमी कितें शिकूंक जाय आपली फ्रेंड्स गेली म्हणून आमी शिकता एकदां आमी PhD पर्यंत सुद्दां पावता पूण फायनली कितलें म्हणल्यार घरा कडेन येवन आपली मूळ कलाच आपल्या घराक राखता. सो हे सारकें बरें उदाहरण तुजें. आनी खरेंच हर एक चेडवानूच न्ही कोणें तरी न्हू कसली तरी कला लायफान शिकची कित्याक केन्ना ती यूज जायत आनी केन्ना तुका तो एक पॅसीव इनकम कसो जायत ते आमकां हे लायफ अशें म्हळ्यार हांवें केन्नाच चिंतूंक ना की जे हांव ल्हानपणी शिकल्ली की आयज म्हाका एक दुसरेंच रेकॉग्निशन दिता आशिल्लें. तुका सगळ्यांक चड बरें रेकॉग्निशन कितून मेळ्ळें सोसायटी वांगडा काम करपाक काय मोल्ला करून मोल्ला खंय एनी टायम तूं म्हाका सांग इट वील बी मोल्ला. आनी म्हाका खूब उलोवपा जाय तुमी आतां नोटीसूच केला आसतलें सो एक सोसायटी सुद्दां आमी जेन्ना जायते प्रोग्राम्स करता जे अवेरनस क्रिएट करता आमी जावं स्कुलांनी जावं आतां म्हज्याच चल्याक अशें प्रॉब्लम आसा सो आख्खे स्कुलाक खबर आसा की बाबा म्हज्या चल्याक अशें आसा आनी जायते लोकूय येवन म्हाका मेळटा की बाबा आमच्या नेबराक अशे भुरगे आसा ताका अशें जाता सो मे बी कित्याक ब्लिडींग कंडिशन थॅलेसमिया आसता आनीक दुसरें आसता सो तशें कितें आसूं शकता पूण लोकांकसून अवेरनस करप हें मेन आनी लोकांनी येवन अशें म्हणपाक की बाबा ओके तुमकां लागून आमकां आयज अशें आसा म्हणून कळ्ळें कित्याक लोकांक हें अवेरनस ना खंय कांय शिकयना. गोंयान डिसेबिलिटी कमिशनर इज वर्किंग व्हेरी हार्ड गुरुप्रसाद पावसकर हे सुद्दां लोकांक खबर ना. पर्पल फेस्टाकूय हांवें तुमकां पळयलां. येस सो पर्पल फेस्ट ऑल्सो इज फ्रॉम द डिसेबिलिटी कमिशनर ते सुद्दां स्टॉल सो
ते दॅट वॉज 3 days, 3 दिसाचे स्टॉल आशिल्ले ते. सो आणि त्या स्टॉलाचेरूय तुवें मॉल्लाच दवरलेली Yes. का ते भायर तू पॅम्पलेटूय दवरता पॅम्पलेटूय दवरता सो 2 in 1 तू ते काम करता. म्हाका एकूच प्रॉब्लम हातून येता की म्हाका सेल करपाक मेळना आयटम्स, कित्याक हे ब्रावन जाता. सो जेन्ना आतां ग्रीन पळयता पळय तुमी ते एक एट्रॅक्शन डिफरंट आसता, पूण जेन्ना मातशें ब्रावन जालें की ताचें एट्रॅक्शन मातशें कमी जाता. सो जेन्ना कोणाक जाय तांणी ऑर्डर दिवन हांव करूं शकता. कितले वर्सां एक चुडीत सपोज एक केले चुडटाचो आयटम केला आतां आमी हांगा पळयता Yes. पाटलो Yes. किंवा आनी तुवें बरे वेगळ्या वेगळ्या भशेन केला ते सारकें. कितलो टायम येता एक मॉल तर करून तूं ते खोपटेक किंवा घराक लायत न्ही जाल्यार 1 वर्स येता, जो पावस गीम सगळे घेता. बट हे जे ल्हान ल्हान आयटम आतां ही बास्केट आसा पळय 2-3 वर्सां कांयच जायना, फक्त ब्रावन तू जातली. व्हडली केल्यार तितून कितें यूज करू येस, शकता म्हज्या घरातूं येवन पयशे जाल्यार तातूंत फ्रुट्स आसतले, वेजिटेबल आसतले, नाल्यार तांचे पेन्सिल्स, बुक्स जाल्यार कितें तरी आसतले. So आमच्या कांयच गोंया ना. भायर सपोज ही कला तुका पावोवचीशी दिसली हय. जाल्यार तुजे कितें वेगळे इनोव्हेशन्स आसा चिंतला तुवें कितें? एक्चुअली हांव सगळ्यांक सांगता म्हाका प्लीज तुमी आपया गोंया भायर, वाय गोंया भायर, इंडिया भायर सुद्दां म्हाका आपया, कित्याक म्हाका ही ready कला, आसा? येस येस हांव सदांच रेडी आसा, कित्याक ही कला म्हाका खंय तरी दुसऱ्या माचयेर पावपाक म्हाका खूब उमेद. आनी Yeah. वर्कशॉप कंडक्ट करतले जाल्यार तुवें आतां पर्यंत कोणाकूय सपोज तुजें घेवंक जाय जाल्यार हय. तेणें एक तुजी अशी सायट आसा आनी कितें आसा जें आमचे तूं दर्शकांक सांगूंक सोदता ना, तुजो सध्या number तरी म्हाका किंवा खूब लोकांनी सांगलां की तुजें एक लॉग चालू कर आनी ऑल, बट बिकॉज हांव इतल्या हितूनी इनवॉल्ड आसा सो म्हाका सध्या तरी तो टायम मेळूंक ना. बट एज ऑफ फुडें वचून येवं शकता. बट आतां सध्या तुमी म्हाज्याच मोबायल नंबरार इवन इदर ब्लिडींग कंडिशनाक लागून कोणाक म्हाका कॉन्टॅक्ट करूंक दिसता आनी मॉलांक लागून सुद्दां कॉन्टॅक्ट करूं शकता जाल्यार म्हाज्या मोबायल नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट करूं शकता. ग्रेट ग्रेट या कितें मेसेज दिवंक सोदता तूं तुज्या Message- इतलेतून आमकां खरेंच कळ्ळें इतलें पूण तुज्या तोंडांतल्यान तुका कितें सांगीन दिसता मेसेज इतलेंच आसा मॅम की एक्सेप्ट करपाचें जशें जिवीत आसा पळय आनी हर एक जिवीत लोकांचें डिफरंट आसा. सो तुज्या जिवितान कितें आसा तें म्हाका आसचें आनी म्हज्या जिवितान आसा तें तुका आसचें जेन्ना आमी एक्सेप्ट करता पळय आमचें लायफ सगळें सिंपल जावन वता आनी देव आसा आनी देव ते खरेंच खंय तरी ताणें कितें तरी बरेंच आमकां बरयल्लें आसा. इतलेंच चिंतून तुमी फुडें वचपाचें. ग्रेट खरेंच सबिना बरें दिसलें तुजे कडेन उलोवन आनी आमच्या दूरदर्शनच्या वतीन खरेंच तुका देव बरें करूं म्हणटा. तुवें तुजी जिद्द सोडली ना हें म्हाका खूब आवडलें तुज्या भितरलें कित्याक कितें तरी आसता न्हू आपल्याक मुखार सरूंक जायना. आपूण सगळें डिसअपॉयंट घेवन मेन बसलें जाल्यार तशें जायना. पॉझिटीव मनान तूं मुखार सरलेलें आसा आनी तोच संदेश तुवें आमच्या दर्शकांक दिले. खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा तुका. थँक्यू तुमकां. थँक्यू मॅडम.